देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक एका स्त्री येतावन भुरगें वा भुरगो जल्माता तिच्या गर्भात हावनच तें जल्माता तशेंच एदें तोटांत एवेकी थंयसर घडलें आनी एवेन थंयसर सोरपाच्या कुतंत्रांक वळख जावन ताच्या उतरांक थंयसर खालती मान घालन थंय आडवारलें फळ आमी देवा बरी जाता म्हणून चिंतून तिणें तें खाण केलें मात्र न्ही तिच्या पतीक कितें दिलें आनी पतीन आदावन तें केलें आनी देवा मदलो संबंद ताणें होगडायलो तसो ओत्मो ताणें होगडायलो आनी विणगेपण ताणें अनुभव केलें आनी आमी सर्वां ताच्या त्या गर्भांत आसले वरवीं आमी सगळ्यां ताच्या एका करणे वरवीं आमी सगळ्यां पातकी जाल्या आनी पातकी मनशाक ह्या संवसारांत खंयचेंय बलिदान बचाव करूंक जायना म्हणून देवाक कळीत आसलें देखूनच संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ताक एक कूड ताणें पाठयली आनी देवाचें योजन जारी जायचें एका स्त्रिये तोंड पाताक आयलें देखूनच अनेका स्त्रियेक देवान विंचून काडलें आनी थंयसर तिका थंयसर बरी खोबार दीत आसतना हांव कुवारी स्त्रिये मुखांतर एक भुरगो जल्मातलो हें प्रावादान थंयसर संपूर्ण जावचे खातीर इमॅन्युएलान ह्या संवसारांत येवचे खातीर आम्हा सर्वां सांगता जियोंक जेजू क्रिस्ताक येवंक जाय आसलें देखून जेजू क्रिस्ताचें ती सुवार्ता थंयसर तिका दिता आसतना तिचें काळीज ती उक्तें खण दिता मात्र न्ही तिचो गर्भ ती समर्पण दिता आनी त्या गर्भांत कशें थंयसर पाताक जल्मालें तशेंच हांगासर पाताक न्ही बगर उतार मास जाता आनी आमच्या सोडवणे पासत कशें आमी एका आवयच्या गर्भांत पिंपरी जावन जल्मल्या तशेंच जेजू क्रिस्त एका आवयच्या गर्भांत पिंपरी जावन आयलो कित्याक म्हज्या बदलाक कशें हांव जल्माली तशेंच जेजू क्रिस्त जल्मालो म्हज्या बदलाक तो जियेलो मात्र न्ही थंयसर कुर्साच्या मुळी समेत थंयसर कुर्सार ताणें तें मरण मारीचें आसलें कशें रुखांत हांव एक फळ काडले वरवीं पाताक आयलें तशेंच तें फळ मारूंक आसलें आनी जेजू क्रिस्त त्या कुर्सार काडलो आनी तें पाताक म्हणलें फळ ताणें त्या कुर्सार मारलें मात्र न्ही त्या वेळारी जेजू क्रिस्त तें आमकां सांगता स्त्रिये पळय तुजो पूत आनी थंयसर पुताक म्हणटा पळय तुजी आवय म्हणटा वय आमकां थंयसर नवें जिवीत मेळ्ळें केदाळा जेजू क्रिस्त थंय म्हणटा म्हाका तान लागल्या मात्र न्ही संपदलें जेजू क्रिस्तान तें सगळें संपूर्ण केलें जें पाताक स्त्रिये थावन आयिल्लें तें सकड संपूर्ण जालें त्या सोरपाच्या तें कितें सकड वीख आसलें तें सगळें जेजू क्रिस्तान त्या कुर्सार मारलें रुखाडा थावन आयिल्लें त्या रुखाक ताणें मारलें मात्र न्ही जेजू क्रिस्त मेलो म्हज्या बदलाक मात्र न्ही जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरता तो नवो जाता आनी ताचें नवें जिवीत प्रारंभ जाता आनी आमी देवा बरी जाता कित्याक देवा बरी आसली आनी देवाचें रूप ओगडायलें परत जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्याक ताचो आत्मो मेळटना आमी आत्मीक मनशां जाता आनी देवा बरी जाल्या हें सकड देवाचें काम जावन आसा आमेन